क्रिस्तांते म्हज्या भोवमगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक जून 13 तारीख सांत आंतोनीचें फेस्त बरें फेस्त मागता. तशेंच सांत आंतोनी मारिफात तुमकां जायतें बरेंपण लाभूं दी, तुमचो भावार्थ थीर जावं दी आनीक देवाक लागीं सरूंक तुमकां फावो जावं दी म्हणून मागता. सांत आंतोनी आम्हा सर्वांक मोगासो. जायते जाण ताका म्हज्या मोगासो भाव म्हणटात, म्हजो सांगाती म्हणटात. म्हाका खंयच्या गरजा वेळारय पावसो एकलो व्हरतो सांत देवान दिला सांत आंतोनी मुखांत्र म्हणून मानून घेतात. म्हजी मागण्या कडेन येवची एकली भयण आसली, एकली भावार्थी विश्वासी एकली भयण आसली. ती म्हणटाली केदाळाय, तो म्हजो मोगासो विश्वासी भाव. कुटुंबाची जायती म्हाका तितली तो म्हाका मागोवन दिता. म्हाका खंयचें असाध्य तो तें साध्य जावं करता, म्हळ्यार असलो विश्वास तिका. भाव भयणीनो, सांत आंतोनी ताचें सुरवेचें नांव जावन आसा फर्डिनांड बोयलान म्हणून. पोर्चुगालांत आसबोनांत तो जल्मलो. पयलें आगुस्तीच्या मेळान तो सेरवल्लो. थोडीं वर्सां थंय आसतस उपरांत ताणें एक फावटी फ्रांसिस्कन मेळाच्या थोड्या मार्तिरांचें मरण व्होवन हाडचें पळयलें आनी ह्या मुखांत्र प्रेरीत जावन ताचेर थंय एक विशेश उर्बा आयली. एक भितर एक उजो जळिल्ल्या भरीन जालो की हांवें सोम्या खातीर जियेसय, म्हजें जिवीत हांव सोम्या खातीर करसीसय, हांवें म्हजें रगत सोम्या खातीर वाडयसय म्हणून ताका आशा भोगली आनी ताची आशा देवान पूर्ण केली. ताका फ्रांसिस्कान मेळांत भरती जावचें भाग मेळ्ळें. एक फ्रांसिस्कान ह्या सारको जालो. दुबळेकायाच्यो आंगवण्यो वर्त्या मापान ते जियेतात, तर एक वर्ती दुबळेकायाची खालत्यापणाची, पवित्रपणाची, नितळ काळजा मनाची, साद्या जिविताचें एक ताचें विशेष जिविताचें विधान जावन आसलें. शिकोवण दिवच्यांत ल्हानांक, दुबळ्या धाकट्यांक, गरजेवंतांक, बुकेंत पिडेंत वळवळ्यान आसल्ल्यांक समजोवन घेवचें, सांगात दिवचो. जेवण नातिल्ल्यांक तांकां थोडें जेवण खाण कशें म्हण तांकां लाबोवचें आनी ह्या मुखांत्र देवाचो व्हरतो दयाळसो मोग तांकां तो दिवंक शकलो, दाखोवंक शकलो. देवाच्या उतरांक आनी दैवीक सत्तेनी देवान ताका व्हरती जाणवाय दिल्ली, समजणी दिल्ली. ती सर हेरांक वांटूंक भोवसो चतूर, भोवसो हुशार तो. आनी ताका शिकोवन दिता आसतना देव ताका व्हरती सक दितालो. लोकांनी समजोवच्या प्रमाणें संप्या रितीन, सरळ रितीनी ल्हानशे जिणयेच्यो उपकाराच्यो संगत्यो सांगून त्या मुखांत्र तांकां बरें करून तो शिकयतालो, समजयतालो. देवाचें उतर ताका समजोवंक, प्रिचींग करूंक देवान ताका व्हरतें एक देणें दिल्लें. सुरवेर तांकां ताची छाती कितलें म्हणलें कळोंक ना. एक फावटीन तो तांच्या संस्थेच्या फ्रांसिस्कान संस्थेच्या एक 3,000 फ्रांसिस्कान भाव व्हडल्या एका संमेळनांत आसल्या वेळार पयले फावटी आसिसीच्या फ्रांसिसीक तो मेळ्ळो. आनीक पयलें फ्रांसिसाक जाल्यारय हो व्हरतो मनीस जाणवायसो आनी हाका जायती शाती आसा म्हणलें समजून आसतना ताका ताणें सादारण माटाचें हळटाचें ल्हान काम, चिल्लार काम म्हणल्या भशेन करूंक सांगलें. आनी तातूंत ताचें जिवीत तो सारनासलो. आपूण व्हरतो आपणाक मस्तकळीत आसा, हांव आनीक चड संगत्यो करूंक शकता म्हणलें ताणें कोणाक सुद्दां दाखोवंक ना. ताका हें कॉम्पिटिशन गरज नासलें. ताका देवाचो मोग, दुबळ्यांचो मोग, गरजेवंताचो मोग करून देवाचें उतर जिणये मुखांत ताका परगटूंक आसलें. पूण एक फावटीन ताका एका वर्दीच्या मिसांत सेरमांव दिवंक म्हणून पाद्र्याबानी ताका विचारल्या वेळार ताणें बरो करून तो सेरमांव दिलो. इतलो आपुरबायेचो आनी तवळ सगळे वीज जाले. ताची छाती समजून घेतलें आनी ताच्या उपरांत आसिसीच्या फ्रांसिसान ताका शिकोवणेक म्हूण नेमाक केलो.
ताच्या उपरांत ताणें जायत्या लोकांक शिकयलें, रितीऱ्यो दिल्यो, शर्मांव शिकयले आनीक जायतें देवाचें उतर मस्त जाणांक परगटून देवाची वळख तांकां, देवाचो मोग तांकां आनी देवाच्या देवळाची रूस तांकां दिली. ताणें कलतेपणाची वाट संपें जिवीत विसलें. ओडपण, पदवी, अधिकार, भोगी जीवन हें सगळें ताणें त्याग केलें, विरोध दिलें. देवा आनी हेरां मुखार कलतो जावन जियेलो. सगळी जिणीच देवाचें उतर परगडचे खातीर ताणें वापरलें. आत्मे साल्वार करच्या कामांत ताणें आपली जिणी तो जियोवन आसलो. थोडींच वर्सां, केवल 36 वर्सां मात्र ताणें ह्या संवसारांत जियेल्ली, तरी तो भोव वर्तो सांत सगळ्यांक मोगाचो आनी नांवाडीक जालो, कित्याक ताचें खालतेपण ताका वर्तें करतालें. आनी मस्त लोकांक राज्यांची ताणें राजी मोगान जियोंक ताणें उलो दिलो, प्रेरण दिलें. आनी कैदी जाल्ल्या रीणकार्यांक ताणें सुटका दिवयली. कोणें तांच्यो वस्तू सोगडायिल्ल्यो तसल्यांच्यो वस्तू फाटीं मेळोवंक ताणें आदार दिलो. आनी हें देखून कोणी तांच्यो वस्तू ओगडायिल्ल्या वेळार आमकां त्यो दाखोवन दी सांता म्हणून ताच्या मुखांत देवा कडेन मागतात. तशेंच सांत आंतोनीच्या नांवार जायते कडेन उंडोव आनीक जेवण दुबळ्यांक सेवा दितात. सांत आंतोनीचे आश्रय सडावत ल्हानशे ताचे संस्थे आसा, तर एका पिरगजेंत ताची सेवा दिवंक. आनी सांत आंतोनीचो आसरो जायत्या दुबळ्यांक, अनाथांक सेवान दिवन आसा. कोडयाळान आमच्या देसिजिंती सांत आंतोनीचो आसरो आमकां कळीत आसा ताची सेवा कितें करती म्हणली. तशेंच जायते कडेन इगर्जो आनी ताचे खातीर ताच्या मनाक नवेनां आसात. तर भावां भयणीनो, ह्या संताक आमी काळजांतावन मान घालया, ताच्या मुखांत शिकया कलते जावंक, हेरां तें दयाळाय दाखोवंक, आमचे गूण आमचे सगत देवाच्या राजा खातीर वापरूंक आनी हेरांक देवाक लागीं हाडचें प्रयत्न करचें. सांत आंतोनी आम्हा समेस्तांक प्रेरण दिवन दी, आमच्या खातीर तो विनंती करून दी, आमच्या गरजांक तो पावोवन दी, आमचो भावार्थ, आमचो बरवसो घट करूंक तो आदार जावन दी. कित्याक आमकां समेस्तांक बरवसो दिवचो सांतो जावन आसा. तो पोर्चुगालाचो पात्रोण जावन आसा. तशेंच गुरुवार असल्या स्त्रियांक तांचें गुरुवारपण बऱ्या तरान जावंक, बऱ्या तरेन ताणें भुरग्याक प्रसूत जावंक आनी भुरगीं नातल्यांकय तो पात्रोण जावन आसा. ताचे कडेन मागल्यांक जायत्यांक भुरग्यांचे देणेचो सांत मागोवन दिता. आसात जाल्लीं कामां तो खरयता, चुकोवन गेल्लें फाटीं मेळोवंक तो आदार जाता. आनी आमकां समेस्तांक दुबळ्या धाकट्यांचो मोग करून हेरांच्या गरजांक पावोवन जियोंक तो प्रेरण जाता. आमची आत्मीक जिणी आमी उर्जीत करूंक तो आमकां शिकयता. तर असलो सांत आमच्या जिणयेंत सदांच आसूं दी आनी आमकां जेजूक लागीं सरूंक आदार जावं दी. गॉड ब्लेस यू. देवाचें बेसांव. भक्ता सांत आंतोनी, आमच्या गरजांनी ऐकतयेन ही मागणी, कर बापा विनोदी.